पुढे पुढे मदत राहत नाही आणि थोडंसं आज तुम्ही कॉम्प्युटर आलेले सगळे एक कोर्स तुमकां मोबायलात मेळटा म्हणजे आज कॉम्प्युटर सुद्धा तुमकां गरज ना तुमचे कडेन जर सामको टॉप मोस्ट क्वालिटी मोबायल विथ ऑल हे आसत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यो गोष्टी त्या मोबायलांत मेळूंक शकता आनी त्या खातीर फुडल्या येणाऱ्या काळात खुबश्यो गोष्टी आमकां मुखार दवरपाक जाय मुखार धरतली भुरगीं जाल्यार त्या योग्य रितीन ताचो अभ्यास करपाक जाय आनी तातूंतल्यानूच मार्गक्रमण करीत आपूण योग्य जो रस्तो धरला त्या रस्त्या वयल्यान वचून करेक्ट डोंगरार पावपाक जाय एक म्हण आसा की सुखाच्या डोंगरार पावतली जाल्यार दुखाच्या डोंगरार भरपूर क्रॉस करपाक जाय आनी त्या आनी भारतांत आनी तुमकां इंजिनियर जावपाक जाय दोतोर जावपाक जाय त्या डोंगरार जर तुमी पावतली जाल्यार निश्चयान तुमी अभ्यास करपाक जाय तुमचो मॅक्सिमम खूब जाणांचे हांव तुमकां दोन एग्जाम्पल दिता आमचे कितलेशेच भुरगे IIT वता IIT इज द टॉपमोस्ट एज्युकेशन इन द वर्ल्ड नॉट इन इंडिया इट इज वन ऑफ इन वर्ल्ड म्हणजे IIT जो भुरगो कंप्युटर इंजिनियर जाता त्या भुरग्याची पॅकेज 50 लाखा वयल्यान लक्षां हाडटा म्हणजे ऑन एन एवरेज वर्सा ताका म्हयन्याक 4-4.5 लाख रुपया पगार आसता पूण आज जे IIT काही भुरगे वता ते जर शिकूना जाल्यार ते सोडून परत राय येता हें लक्षांत दवर आनी हें कितें जाता आनी कित्याक जाता हाजेर खरें म्हणजे संशोधन करपाची गरज म्हणजे दोन भुरगे तांकां हांवें फायनान्स करतालो तातूंतलो मागीर एक कसो पास जालो पूण एक भुरगो सोडून परत आयलो आनी एक भुरगो टॉप पोस्ट जावन मुखार गेलो म्हणजे ह्यो गोश्टी आतां ह्यो जावपाक लागले ह्या खातीर भुरगो कमी कित्याक पडटा इतले व्हडले शिक्षण घेवन मेडिकलान गेले एक भुरगें सादारण सेकंड इयराक सोडलें आनी नर्सिंगाक मे बी डेंटलाक जॉयन जालें हें कित्याक हें प्रश्नचिन्ह आसा ह्या खातीर भुरग्यांनी अभ्यास करता आसतना निश्चिंतपणे आपूण त्या सुखाच्या डोंगरार पावतली ह्या हातूंतल्यान मार्गदर्शन घेवन टिचरांचें मार्गदर्शन आसूं इतर गोश्टीचें मार्गदर्शन आसूं ह्यो सगळ्यो घेवन तुमी मुखार सरपाक जाय अशें म्हाका दिसता येणाऱ्या काळांत बऱ्यो गोश्टी तुमकां दिसपाक लागतल्यो आज पळोवन खूब आनंद जाता नमूद केलें 350 भुरगे फक्त टिचर आनी नर्सी जाल्या ह्या शिवाय B.Ed ह्या शिवाय इंजिनियर दोतोर मागीर LLB ही जर सगळे लांब जातत यादी काडली जाल्यार म्हाका दिसता खूब मोठी जातली तुमी विश्वासान जें कितें करता ते मुखार वचपाचो प्रयत्न करा यश तुमच्या फाटल्यान आसतना अशें करता आनी परत एकदा पेरंट टिचर्स एसोसिएशनाचें अभिनंदन करता हेडमास्टराचें अभिनंदन करता सगळे टिचरांचें आनी मॅनेजमेंटाचें अभिनंदन करता आनी तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करून म्हणजे 2 शब्द हांव घेता जय हिंद जय भारत.